स्टार्ट. नमस्कार. हांव केजिटन फेर्नांडीस, मेंबर ऑफ पिल एंड सिटीजन फोरम. तुमकां आपोवपाचें कारण म्हणल्यार आमचे मार्रा विलेजीन एक सर्वे नंबर 97/9 हे प्रॉपर्टीन इल्लिगल हिल कटींग चलतालें आनी तेजो स्लोप एकदम चड आसा. इट इज अबावट 25 डिग्री ग्रेडियंट तेजो. म्हणटकूच काल आमी तें फ्लायंग स्क्वॉड आपयलें आनी थिंगा सकला थिंगा आदलीं पुर्तुगेज स्ट्रक्चराचीं घरां स्ट्रक्चर्स आहा थिंगासर लोकांचीं घरां आहा आनी तें तर कोसळोन वचत जाल्यार लोक सगलो त्रासान पडटलो. सारकें वायनाडाचें सारकें सिट्युएशन थिंगासर जातलें. म्हणटकूच त्या लोकांनी आमकां इन्फॉर्म केलें की बाबा थिंगा पिल एंड सिटीजन फोरम आमकां इन्फॉर्म केलें की थिंगासर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जाता वीथ स्विमींग पूल अशें म्हणून आयकोंक येता. बंगलो वीथ स्विमींग पूल. म्हणटकूच आमी पिल एंड सिटीजन फोरमान स्क्वॉड काल आपयल्लें थिंगासर आनी हे आमचे वॉर्डान अशी इल्लिगॅलिटीज घडटा हे आमकां लोकांचे नदरेन हाडूंक जाय. तेका लागून आमी आयज प्रेस घेता. आतां फुडलें तुमकां आमचो राजेश लोटलेकर सांगतलो. हें घडलां तें 97/9 मार्रा विलेज मार्रा विलेज ज्युरिस्डिक्शनान. म्हणटकूच तेणें आमकां थंयच म्हणजे एक फ्लायींग स्क्वॉड चॅक करता करता तो धनी आयलो थंय त्या जाग्याचो आनी म्हणूंक लागलो आपल्याक आमी विचारलें कसलें परमिशन घेतलां. तो म्हणटा कसलें परमिशन घेवंक ना आमी हिल कटींगेंतल्यान घेवंक ना म्हणटालें. बाकीच्या सरपंचान आनी आतां ZP सद्या आसा तेणें सांगलां म्हणटालो आपल्याक संदीप बांदोडकरान आपल्याक सांगलां तूं कर. आपणें सगळें तें सांबाळून घेतलां. तांकां सकयल कोण रावता पळय तांकां सगळ्यांक सांबाळून घेतलां. तूं कर तुजें काम हिल कटींग करता कितें कर. म्हणटकूच पळय असो गांव हो सगलो काबार करता हो ZP आसा तो. आनी ताका आनीक 5 वर्सां जाय आसलीं. आनी सरपंच कोण आहा तेजीच बायल ह्याच पंचायतीन पिलन पंचायतीन आनी ती आनी घोव दोगूय जाण मेळून अशें पिलनाची गांवाची वाट लायता. म्हणटकूच तेणें आपल्या तोंडान सांगलें संदीपान आपल्याक सांगलें कितें कर म्हणून. असल्यान गृहीत धरता कसो लोकांक तूं कर आपण सगळ्यांक बाकीचें सांबाळून धरता. जशें व्हायरल व्हिडिओ जाला राहुल गांधीन एटम बॉम्ब फोडिल्लो तेंचे BJPचे मंत्री आमदार कशें उलयता ते. आमी इलेक्शन जिखून येतलेच आमी सगळें सेटींग करून दवरलां तशें पळय हो उलयता. म्हणटा BJPचें सगळें अशेंच जालां दिसता सगळ्यांक काबार करपाचें. थंय मोदी सगळें ते वटेन सगळें विकता कितें काँग्रेसीन केल्लें तें हे वटेन BJP गोंयान ते वयल्या सेंट्रलान CM हेका केलो प्रमोद सावंताक पर्रीकार म्हणना फुडें कित्याक लागून तेणें पयलीं सांगलां तूं आपल्याक गोंय विकून काबार करतलो जाल्यार तुका मी CM करता. म्हणून म्हाका दिसता CMान सगळ्या सरपंचांक पंचांक सगळ्यांक सांगलां दिसता तुमी असलें बिजनेस कर डिलिंगाचें कर जाग्याचें आनी गोंयांक काबार करया सगळ्या लोकांक हांगच्या गांवांनी सगळ्यांक भायले हाडून भरया. अशें जालें ना आनी लोकांनी चिंतूंक जाय. ह्या असल्या फुडें आतां ZPक बसले तेजी सरपंच सद्याची तेजी बायल संदीप बांदोडकराची रेशमा संदीप बांदोडकर हिका निवडून हाडपाची काय ना. लोकांची नाल्यार गांवा सगळो घट्टाण करून उडयल्ले गांवाच्या पिल्यान माराच्या. हांव कितें म्हणटा हें सारकें चुकीचें घडटा. पयलें सद्याक दुसऱ्याचे प्रॉपर्टीन ट्रेसपास करून थिंगासर जेन्ना आमी गेले रिटेनिंग वॉल दुसऱ्याचें परमिशन नासतना घालूंक जायना आनी तो स्लोप एकदम चड आसलेल्या कारणान लोक सगलो भियेलो आनी तो आमकां एप्रोच जालो आनी म्हणूंक लागले हे भाशेन चलता. आमकां थिंगासर खबर नासली. म्हणटकूच स्क्वॉड आमी काल तो आपयलो आनी तेणी सगळें तेजें इन्स्पेक्शन केलें. सगळें तेणी झाडां बिडां थिंगासर ती झाडां सगळीं तेजी मुनां पासून तेणी सगळीं उमटून उडयल्या आनी तो दोंगर मागीर ग्रीप धरतलो कसो झाडां ना जाल्यार. पावसाचो लोट सगलो तो देंवन येतलो. आख्खी माती लोकांच्या घरान वचून लोकांची घरां पासून हें जातलीं आनी आदलीं घरां ती पोर्चुगेज स्ट्रक्चर. तेका लागून आमकां लोकांचे नदरेन हाडूंक जाय की आमचे पिल्यान गांवान हे भाशेन चलता. जेन्ना पळय तो हो सांगता आमकां की आपूण पंचायतीन उलयला आनी आपल्याक संदीप बांदोडकर सांगलां हय तेणें सांगलां आनी आपूण फुडाकार घेता म्हणून ही इलिगेलिटीज करपाक तो सांगतालो काल आमकां. तेणें आपल्याक सांगलां ही रिटेनिंग वॉल बांद म्हणून सांगलां म्हणून आपूण रिटेनिंग वॉल बांदूंक तयार आसा. म्हणटा हांवें म्हणलें ताका विचारलें
रिटेनिंग पावसान कशें उरता रिटेनिंग वेल ते इतल्या वयल्यान समज ते हें खणलां तुवें काबार केल्या डोंगर तो स्लोप ते आनी वयल्यान स्विमींग पूलूय थंयच बांदता खंय तो ते धडेकूच म्हणटकच स्विमींग पूल सकट सगळें घरांचेर वतले सगळे लोटून सगळे स्विमींग पुला सकट समज पावस पडटा जेन्ना ओली जाता माती तेन्ना सगळे काबार सगळी मागीर सकयल लोक आहा भुरगीं आसा आनी जाणटीं आसा आनी कोण आहा ती मागीर ती खंय वतली मागीर म्हणटा सगळे काबार करपाचें हांकां गोंयकारांक आनी मेन म्हणजे लोकांचें उदक पिवपाच्यो बांय आहा सकला ते पळय सेप्टीक बांदतलो तो वयसान सगळें ग्रावंड वॉटर पिड्यार करतले पॉल्युटेड जातलें उदक तें सगळें सेप्टीक टँक बांदून वयर तेंच्या घराच्या वयर आनी असली तुमकां आतां ही झॅडपीक बसल्या पळय तसली जाय हां सगळे गोंय काबार करता अशें दोंगर काबार करता अशें आनी गोंयकारांक आवडटा लोकांनी चिंतचें आनी कोण बरें आहा पळय तांकां मतां मारचीं